बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाचनो व्हडा संतोषान आनी काळजान उमाळून येवच्या भक्तीपणान सुमयाचें आराधन करच्याक आमी आयल्या. तुमकां ह्या आराधनांत वांटेल्ली जावच्याक आनी सुमयांत हांव बरेपण जोण घेवच्याक येवकार मागता. आयच्या दिसा पवित्र सभा सामोनिकाचें स्मरण करच्या वक्ता तिचो सोंसणीकाय सुशेगूण आनी पेल्या खातीर निरंतरी केल्ली विनवणी नियाळण आमकांय आमचें जिवीत सुमयाच्या पांया तळी दवरूंक आपयता. तर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, दिनवाशे काळजान सुमयाचें आराधन करया आनी ताची स्तुती करया. गावून गीत वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. गीत संको दैवी गायना बुकांत हांव ये 26 पेज 33. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सुमया मुखार कालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सुमया मुखार कालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सुमयाक तुमच्या आज वंदिया. सुमयाक तुमच्या आज वंदिया. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. दाखय सुमया तुझी माया. दाखय सुमया तुझी माया. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सुमयाक वंदिया. देवाक वंदिया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. गाणी अबलाम तुका सुमया स्वरदान स्तुती माननी महिमा तुका फवो यादी सब सुतकर गाणी दसना. तुझ्या आराधन करीत श्रीपादम कदवे फवो केला आणि आमका जे सब का तुझ्या पायांतरी
उतर ऐकून छान देवाच्या राज्याची शिकवून आम्ही सदा संचार आणि आमच्या आईच्या दिसाची सगळी कामं तुझ्या बेसामाने भरून आम्ही बडवून तो संचार आणि ती करछान तू आमका आज हो अवकाश हवं केला या रदनात वाटेली जतस आमचे काळीस मन तुझे केंद्रित करून आणि तुझे थान वळशी ते दैविक सकत आमच्या जिवितांत जोड घेऊन आमकां करपाक सदां सामे बाबाटांची ओंचाक आणि प्रत्येक रितीन आईच्या दिसाची सगळी कामां आमी तुझ्या बेसामान तुझ्या संगातपणान तुझ्या बळान आणि सत्तेन करच्या आमकां तुजी कृपा या रदना वेळार लाभय हालेलुया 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 उंड्या रोपार ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसच्या स्वादीक जेजो परत ह्या सकाळी तुजेशी आयल्या आमचें जिवीत घेवन आमचे थंय तुजी काकुळतीची दिश्ट तूं भोंवडायताय म्हणलें आशेन आनी आमकां तुज्या बळान आनी सक्तेन भरताय देखून सर्व रितींनी तुजो मोग आमच्या काळजांत वळाशें करताय देखून ह्या रदनाच्या सुरवेर काळजांत हांव तुका अर्गां दितां सोमया हर एक रितीन म्हजे जिणे तुवें बळवंत केल्याय म्हज्या जिवितांत आसचे सर्व कश्ट निवारच्याक तुजें बोळ आनी सकत तुजो संगात आनी तुजो आदार तुवें म्हाका लाभयलाय आनी आयच्या दिसा ह्या रदान करच्याक ह्या सकाळीच्या वक्तार तुजे समकार म्हाका हाडलाय देखून मोगळा सोमया कीर्तनगराच्या उतरांक म्हजो ताळो मेळयता आनी तुजी स्तुती गाता सोमया कीर्तन 140 आनी 5 वाक्य 2 ते 3 Psalm 145 verses 2 and 3 दिसान दीस हांव तुजी स्तुती करता तुजें नांव हांव वाखणता सदां काळ आनी सासणाक सर्वेस्पर वर्तो स्तुती तुका फावो ताची वडवीक आठापोंक नजो वय सोमया आमचे थंय तुजो मोग वर्तो जावन आसा आनी निरंतरी तूं आमकां तुज्या मोगान भरताय दिसपडते आमी संभ्रमच्या इवकरिस्तीक बलिदानाद्वारे आमची जिणी तुज्या कुडी रक्तान पोशीत करताय आनी बाबार्तान तीर जावंक आमकां हर एकल्याक जायते अवकाश दिताय देखून सोमया तुका जावं अर्गां आनी होगळाप तुका हांव काळजांत हांव दिनवास पाठयतां सोमया आमी बातकांत पडोवन तुज्या नदरेत हांव पयस सरलेल्या वेळार सुकोवन गेल्ल्या शेळये बरी तुजे वयर आसची आमची दिश्ट काडलेल्या वेळार वर्ती सोंसणेकाय तूं दाखयताय आनी भरपूर मोग दाखोवन बोगसाणें दिवन विशेष कंत हुस्को आमचे वयर दाखोवन तुजेशी आमी येशें करताय आनी तुज्या मोगान आमकां वेंगून धरताय सोमया देखून तुका हांव अर्गां दिता आसतना परत कीर्तनगराची उतरां म्हाका ह्या वक्ता तुजें बरेंपण नियाळूंक आपोवणें दितात कीर्तन 140 आनी 5 वाक्य 8 ते 9 Psalm 145 verses 8 and 9 सर्वेस्पर दयाळ आनी काकोळदार रागार जावंक सवकास आनी माया मोगान भरलेलो सर्वेस्पर सगळ्यांक उदार सगळ्या ताज्या रस्नाचेर आसा ताजी दया वय सोमया जायतें बरेंपण तुजें तावन हांवें भोगलां सदां काळ तुजो सांगात म्हाका भद्रती दिता तुजेर बरवसलेल्या वेळार आनी त्या बरवशान सगळ्यो संगती तुज्या हाती समर्पण दिलेल्या वेळार थंयसर म्हाका तुजो आदार लाभचो हांवें भोगलां सोमया
तुजे थंय म्हज्या जिविताची संपूर्णता भोगूंक म्हाका तूं अवकाश कर दिता आयसोमिया देखून हांव तुका अर्गां दिता. आयच्या पयल्या वाचपांत सान पावलान कोरिंथकारांक बरयलेल्या पयल्या पत्रांत आटापलेली उतरां हांव आयच्या दिसा नियाळटा, कित्याक येवकरिस्तीक बलिदानांत नियाळच्याक ती उतरां तूं म्हाका दिताय. सान पावलान सांगची ती उतरां तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक अर्गां दिता. जेजू क्रिस्ता थंय तुमकां दिल्ले कृपे खातीर हांव तुका अर्गां दिता. ताचे वरवीं सर्व तरांनी तुमी ग्रेस्त जाल्यात. वैसोमिया कोरिंथाच्या त्या प्रजे पासत सान पावलान अर्गां दिली. तांच्या जिवितांत तुजें नांव जाणा जालेल्या पासत तुका अर्गां दिलें. तांच्या जिवितांत तुजें हाजीरपण वर्थें मोलादीक म्हणलें. तांणी मानून घेतलेल्या खातीर ताणें तुका अर्गां दिलीं. आनी तुजे वरवीं ती ग्रेस्त जाल्यांत, तुज्या सांगातपणांत ती ग्रेस्त जाल्यांत म्हणलें परगट केलें. वैसोमिया म्हज्या जिवितांत तोच सुभावार्थ म्हाका म्हज्या मलगड्यांत हांव लाभला. म्हज्या जिवितांत त्या लाभलेल्या भावार्था पासत आज हांव तुका अर्गां दिता सोमिया. त्या भावार्था द्वारे हांव ग्रेस्त जाला. त्या भावार्था द्वारे हांव दादोसकायेचो व्यक्ती जावंक पावला. त्या भावार्था द्वारे म्हज्या जिवितांत जिविताची तृप्ती म्हाका लाभल्या. जिवितांत हर एका संकश्टा मदें तुजें बोळ म्हाका लाभलां. तुज्या दैवीक सक्तेन म्हाका तुवें आरावन दवरलाय. तुज्या दैवीक सक्तेन म्हजी जिणी तुवें अस्कत जाल्यार पिडे शिडेन कश्ट आल्यार ती बळवंत जावच्याक आनी ती कृपेन भरच्याक तुवें म्हाका तुजो आदार दिलाय. ह्या सगळ्या बेसामा पासत तुका हांव अर्गां दिता सोमिया. आनी एक गीत गाता. गीत गावन तुजी स्तुती करुया जेजूच्या मना खातीर. म्हणल्यार गीत आमी गावया मोगाळ भावानो आनी भयणीनो. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको B8 पेज 38. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. पाक्याचो मोग ताणें केलो आमचे काथीत कुरसार मेलो. पाक्याचो मोग ताणें केलो आमचे काथीत कुरसार मेलो. पाक्का तावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो. पाक्का तावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया
स्तुती करूया जेजूच्या मानाकती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती पक्याक तो असा लागी आमका मोगान ऐकत वेगी पक्याक तो असा लागी आमका मोगान ऐकत वेगी सुतिताची गाव कामी कितले भागी सदांच तो असा आमचे मुखामुखी सुतिताची गाव कामी कितले भागी सदांच तो असा आमचे मुखामुखी गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मानाकती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मानाकती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती शिसांचे पाय ताणे धुल्ले आणि खालते पण आमकां शिकयले शिसांचे पाय ताणे धुल्ले आणि खालते पण आमकां शिकयले कलवारी तावन ताणे जय जोडले सर्गीचे राज आमकां जोडून दिले कलवारी तावन ताणे जय जोडले सर्गीचे राज आमकां जोडून दिले गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मानाकती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मानाकती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मानाकती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती हालेलुया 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 प्रार्थना हालेलुया हालेलुया तू वर्तमानी हालेलुया हालेलुया सदान समझने बरवशती करच्या तो सनातन कनिदाय आम्ही पातकान सांभळून बंदला संचार भवंत जाऊन पैसरान संचार करपाम कनिदाय हालेलुया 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 मोगडा जेजू पवित्र सभे मुखांतराच्या दिसा सामोनिकाचें स्मरण करूंक आमकां अवकाश लाभता आसतना तिच्या जिविताच्या प्रेरणान आमच्या जिणेंत बाबार्थ सांबाळचें आनी बाबार्थांत धंडळलेल्या वेळार कशें फाटीं परतोवन जिणी देवाच्या कुशे प्रकार जियोवच्याक आमी पेचाड जय म्हणल्याक ती आमकां एक प्रेरण जावन आसा एकान बाबार्थी दादल्या पेट्रिशियना कडेन तिचें लग्न आनी त्या काजारी जिवितांत सबार रितीचे कश्ट तिणें भोगले पूण आपणा थंय जिवाळ आसच्या त्या बाबार्थान तिची जिणेन चमकाली
आपल्या त्या भुरग्यांक क्रिस्तांव शिकावप दिवंक जायती ती पेचाडली आनी त्या वाटेन कश्टाली. 18 वर्सांचें काजारी जिवीत मुखार सुन वेताना आपलो पती पेट्रिशियन भावार्थ स्विकार करूंक पावलेलें वर्तें दादोसकायेचें अनभोग आनी घडीत तिच्या जिवितांत संतोष हाडूंक पावलें. पूण ती वोगी रावली ना. बगारताचे नंतर आपल्या मालगड्या पुता सागस्तिनाची खंत तिका दसूंक लागली. अनैतीक संबंध हेर सबार वायट सवयांनी भरलेल्या ताका भावार्थाक हाडचें व्हड पंथावण तिचे थंय आसलें. तो शिकपाक वा कामाक गेल्ल्या वेळार गेल्ल्या जाग्यार हर एका बिस्पा कडेन वचून आपल्या पुता खातीर ताणें भावार्थ स्विकार करच्याक ताची वळख तांकां करूंक पेचाडली. अशें बिस्प आंब्रोजाची वळख ताका करतना आनी ताचे शर्माव आयकून आनी ताची बागेवंतपणाची जिणी पळयोवन 387 इसवेच्या त्या वर्साच्या पास्का फेस्ता दिसा आगोस्तिनाक हे सगळे प्रयत्न आनी तिचे मागणे इगर्जेक येशें करतात. आनी आगोस्तिनाक सामोनिकान उसारलेलीं उतरां ही जावन आसात. सोमया, म्हज्या पुता, तुका एक दीस कातोलीक क्रिस्तांव जावन पळयसय म्हणली एकच आशा म्हज्या जिणेंत म्हाका आसा. हांवें बरवसलेल्या चाकी सडीत देवान म्हाका दिला. ताचो पाटलाव करच्याक संवसार दिता तें त्याग करूंक ताणें तुका शिकयलां. म्हजी कूड तुका जाय थंय तुवें पुरयत. पूण हांव तुजे लागीं विचारतां, देवाच्या आल्तारीर सदांच म्हजो उगडास काड. अशें मोगळा सोमया सामोनिकाची सोसणीकायेन बदलिल्ली हेरां खातीर विनवणी करची. प्रत्येक रितीन आपल्या पती पुता खातीर आनी आपल्या भुरग्यां खातीर जिवीत समर्पिलेली व्यक्ती आपल्या पुताच्या हातांनीच मरण पावता. आनी असल्या अनुभवामध्ये जिवीत जियेलेल्या आगोस्तिनाची उतरां ही जावन आसात. सोमया, मुजेर तिका सो मोग कसलो म्हणलो म्हज्यान वर्णूंक जायना. तिच्या दिश्टीन आनी उतरान तिणें आमची काळजां देवा थंय उबारल्यांत. हे देवा, जर हांव तुजो भुरगो हाका कारण तुवें म्हाका दिल्ली आवय. हे देवा, हांव तुजो भुरगो तर हाका कारण म्हाका तुवें दिल्ली आवय. वय सोमया, आमच्या जिवितांत आमच्या मालगड्या मुखांत्र तो क्रिस्ती भावार्थ दिलाय. मनशा जिणेच्या अस्कत कायामध्ये सबार पंत आव्हानांनी आमी सांपडात हांव. आनी आज आमकां आमच्या भावार्थान दंडळतना तुजे तावन पयस सरतना सामोनिकाचें जिवीत एक आदर्श जावन घेवंक आमकां करपा दी. सबार संगती जिवितांत उदेवच्यो आनी प्रतिफळ मेळना तसल्यो जिविताच्यो घडयो निराशी करतात आनी भावार्थ जियोवच्याक आमच्या जिवितांत आळसायपण वृद्धी करयतात. देखून मोगळा सोमया, म्हज्या जिवितांत भावार्थ सदांच जिवाड दवरच्याक म्हज्या जिविताचें समर्पण तुका करूंक म्हाका कृपा दी. देखून म्हजी जिणी तयारायेन भरलेली सदांच तुज्या येण्याक आयती आसलेली जावन जियोवंक आयचो वांजेल म्हाका पावणे दिता आसतना सदांच भावार्थाची निर्लक्ष्य करिना जावच्याक
सर्व संगतींनी सक्रिय आसोन आध्यात्मिक संगतींतय हांवें चडीत वेळ दिनांतल्यो घडयो म्हज्या जिवितांत हांव तूं काडून उडय सोम्या. म्हाकाय तुजे लागीं आसचो, तुका चिडकोन रावचो, पवित्र पुस्तकांत हांव लाभचें, तुजें उतर नियाळसो व्यक्ती कर आनी तुज्या मोगान म्हाका विंगून धर सोम्या. वर्त्या बरवशान सदांच हरी एक दीस हांव तुजेशी येता सोम्या, कित्याक तुजे थंय म्हाका वर्ती खुशी जाता, दादोसकाय लाभता आनी हर एक रितीचें समाधान म्हज्या काळजा मनांत थंयसर उदेता. देखून आयच्या दिसाच्यो सगळ्यो संगती तुका समर्पिताना म्हजें जिवीत तुजे हातीन दवरता सोम्या. म्हाका तूं गूण कर, म्हाका तूं बळवंत कर, म्हाका तूं तुज्या भावार्थान थीर कर सोम्या. म्हज्या जिविता मेटांनी हांवें आदलोन पडतना परत उठोन तुजेर दिश्ट कनसोवंक, तुजो संगात आपणावंक, तुजें उतर नियाळोवंक आनी त्या उतराचेर आदारीत जाल्ली म्हजी जिणी जियोवच्याक म्हाका कृपा दी. मोगळ्या सोम्या, सागोस्तिना बरी म्हज्या जिवितांत आसलेल्यो सगळ्यो वायट सवयो सांडोवंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हजें जिवीत तुज्या बळान आनी सक्तीन बरोवन जियोवंक म्हाका आदार दी सोम्या. ह्या वक्ता म्हजी जिणी तुका समर्पिता आनी गाथा गीत सोम्या तुज्या पांयां तळा बरोसो दवरन हांव आयलां. दैवी गायना बुकांत गीत संकोई 41 पेज 131. सोम्या तुझ्या पायंतळा बरवसो दवरना वायला, सर्वय काळी तुझी स्तुती करूं काशेता. दुनिया मोजा सडवंदारा पेसाव तुझे दी तूं म्हाका, कुर्सातावून कुरपा तुजी वाळे म्हूण मागता. तुजे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा, तुजे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. बेसावासो शिवो सर्गीत हांव देवोन येता, बेसावासो शिवो सर्गीत हांव देवोन येता. पोवी तुजें उतर दीस पडते प्रेरण दिता, पोवी तुजें उतर दीस पडते प्रेरण दिता. उपकार नियाळ तुजे अर्गां दिता, उपकार नियाळ तुजे अर्गां दिता. पातकातावून सुडका दिवच्या देवाता, सर्वांके करच्या कालवारी दोंगरार कुर्सा सोम्या तूं कळ्ळो. मनशा कोळा पासो सोम्या कावने तावून कुर्सा पर्या खालतो जावन पातकी मनशाचे मरण मेलो. तुजो मोग सोमिया सदां काळाव नियाळता, तुजो मोग सोमिया सदां काळाव नियाळता. साक्रिफीस तो तुजो काळजां जगोवन दवरता, साक्रिफीस तो तुजो काळजां जगोवन दवरता. ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो भाव उरता, ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो भाव उरता. दिंबेर पडून तुका नमस्कार करता, दिंबेर पडून तुका नमस्कार करता, दिंबेर पडून तुका नमस्कार करता. उपकार नियाळ तुजे अर्गां दिता. आमच्या गरजो आनी ते समाज सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आजर्गां दितात. शाबीन आमिने जेस दुबाई तावन, मोंतीन डिसोजा पेरमोदे तावन,
रॉयस्टन केविन सिक्वेरा, तशेंच वेनिशा टेलिस्कार कळटावन, 80th बर्थडे सिसिलिया लसरादो वकोला मुंबई, 70th बर्थडे क्रिस्टीन फेर्नांडीस गुरपूर कायकांबा. ह्या आमच्या भावा भयणीक जल्मा दिसाचे शुभाशय पाठयता आनी देवाचे विंचनाद आशिर्वादां तांचेर मागता. जिविताच्या हेर सबार आशिर्वादां पासून देवाक आजर्गां दितात. सांत आंतोनीच्या मनाक आनी बाळोक जेजूच्या मनाक हर एक रितीचो आदार आनी आपली डॉक्युमेंट्स सगळी मेळिल्ल्या पासून देवाक अर्गां दिता. विना लोयल्ला मारता जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. एस्टली आनी अमांतिया बाळोक जेजूच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. मोनिका सिक्वेरा ताने वेस्ट आपल्या जिवितांत आसलेल्या कामांत बढती लाभलेल्या पासून देवाक अर्गां दिता. निशाल रिया डिसोजा देवाक अर्गां दिता. रिस्टन डेनियल सिक्वेरा पडेल टावन देवाक अर्गां दिता. हेझल एरमाळ टावन देवाक अर्गां दिता. मिलियन पिंटो बोरीमार टावन देवाक अर्गां दिता. स्टेफिया आनी एड्रियल फेर्नांडीस बिजय टावन देवाक अर्गां दिता. विल्मा फुर्टाडो मुल्की टावन बऱ्या भलायकी पासून देवाक अर्गां दिता. शारोन डिसोजा सर्जरी बऱ्या रितीन चल्ल्या पासून देवाक अर्गां दिता. स्टीवन डिकुन्ना देरेबैल टावन जिवितांत देवा स्वादार गरजेचें म्हणलें समजून आपल्या जिणेंतली हर एक गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमची भाव भयणी दवरतात. प्रत्येक रितीन कुटुंबांत सगळ्यांनी बरी भलायकी अनुभव करचे पासून एग्नेस पिंटो दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन ह्या म्हयन्यांत आमी दैवीक पात्रोना पासून मागता. विशेश करून तांची जिणी सदांच देवान बेसांवांनी भरच्याक बरी भलायकी तांकां दिवच्याक सर्व रितीचो संगात दिवन भावार्थान वाडोवंक आदार दिवच्याक आमी मागता. देवान दिल्लें जिवीत संभ्रमोवन सासणीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यात तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ गॉडफ्री पिंटो बाय एलेनोरा पिंटो अँड फॅमिली. सोल ऑफ जीवन पेरेरा अम्ब्रोज पेरेरा अँड पास्कल पिंटो बाय प्रिसिल्ला अँड पीटर. सोल्स इन पर्गेटरी बाय प्रिसिल्ला अँड पीटर. Soul of Raymond Castellino by Vincent Castellino. Soul of Ligori D'Souza by Loy and Olivia. Soul of Bojoy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Monty D'Souza by Vaisi Lavina Saldana. Third death anniversary. Soul of Stanley D'Souza by Lina Martha and children Bendur Mangalore. Soul of Santa Lopez and all departed family members by Sebastian Anton Lopez Honavar. Soul of Magdalene Pinto Beltangadi by Ivan Pinto. Soul of Felix and Pauline Mascarenas Koteshwar by Richard Maria Mascarenas. Soul of Desa Banik and De Silva family members by Tracy Abhishek De Silva. Soul of Richard De Silva by Tracy Abhishek De Silva. Soul of Richard De Silva by Tracy Abhishek De Silva. Soul of Gratian D'Souza by Tina Clayton Rodriguez. Seventh day remembrance Shashikant Mohit by Tina Clayton Rodriguez. Soul of Elizabeth Furtado by Praveen Furtado. Soul of Harry Morris Mulki by Celine Meneges. Soul of Michael Rodriguez Mangalore by Oswald and family. Soul of third death anniversary remembrance for the soul of Lina Martha Bendur. Soul of Mondina Flori D'Souza 4th month remembrance by Desa family Mulund. ह्या आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून देवाची कृपा आमच्या जिवितांत दिवच्याक दिवी मोडया आनी साक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद आमी मागून घेवया.
ಗೀತ್ ನಂಬರ್ A29 A29. सर्व यामी सांगता मिळ्या धनिया देवा करगा दिव्या हरी एक दिसा भजंताचे मोगा बरीत काळजान आमी गावया ये या तुम्ही सोमेस्तानो स्तुती करया रसनाराची ये या तुम्ही सोमेस्तानो होगळी गावया आमी धनिया देवाची बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. क्रिस्तातय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी संगात जमल्या वाजता पवित्र सभा सामोनिकाचें स्मरण करून आमच्या जिवितांत तिच्या जिवितांत पाळलेली सोंसणीकाय आनी प्रत्येक रितीन पेल्या खातीर मागणें करची विनवणी करची देवाचें बेसांव बोवार्थ जोडच्याक आदार दिवची जिणे चाल आमी आमच्या जिवितांत आपणावच्याक आज आमकां पवित्र सभा पळयता. सबार रितींनी आपली जिणी भावार्थांतीर दवरन हर एक पंथ आव्हानां फुड करन सामोनिका आपल्या जिणयेंत तावन पेल्याक ते भावार्थाचें दायज दिवंक पावली. दुसऱ्या कोणायक न्ही, आपल्या पतीक आनी आपल्याच पुताक. आज आमी नियाळची दोनी वाचपां आमकां विशेश करून सोमयात एकवडच्याक सोमयाचो मोग करच्याक आनी सोमयाच्या मोगान आमी सदांच जियोवच्याक आमकां लाभलेलो भावार्थ आनी ताची ग्रेस्तकाय सदांच नियाळन देवाक अर्गां दिवंक आपोवणी दिता. देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आयते आसलेल्या साकरांबरी आमची जिणी सदांच भावार्थान जिवाळ दवरूंक देवाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागता आसतना सबार रितींनी सोमयाच्या येण्याक सोमयाक स्विकार करूंक आनी सोमयाचो मोग आमच्या काळजांत जगोवन दवरूंक चुकलेल्या पासत देवा कडचें बोगसाणें आमी मागया. म्हज्या भावा भयणीनो हे पवित्र गूट फावो ते परी संभ्रमूंक आमची पातकां वळखून घेवया आनी म्हणया सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर ख्रिस्ता काकूट कर ख्रिस्ता काकूट कर सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा दुखेस्तांच्या बुजवणदारा आपल्या पुता अगस्तिनान आपले जिवीत बदलून तुजेशी परतून येवचे पसत भगवंत मोनिकान दुखां गळोवन केल्ली मागणी तुवें कणवळायन स्विकार केली. तांचे दोगांयचे विनवणेन आमची पातकां रडोवंक आनी तुज्या बगसण्याची कृपा जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता.
आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोक देव तुझे सवे पवित्रात्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. सा पावलून कोरीत घरां बरयल्ल्या पहिल्या पत्राचो आरंभ. देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावंक आपयल्या त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्थेनिसान कोरिंतांत आसलेले देवाचे पयस सभेक म्हणजे जेजू सभे पयस जाल्ल्यांक आनी सर सुवात्यांनी आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचे तांचे आनी आमच्या धणयांचे नांव उलो मारलेल्या सक्ता सांगाता आपणाचो लोक जावंक आपयल्यान तांकां बरोवचें. देवा आमच्या बापाची आनी सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक अर्गां दितां. जेजू क्रिस्ता थंय तुमकां दिल्ले कृपे खातीर हांव ताका अर्गां दितां. ताचे वरवीं सर तरांनी तुमी ग्रेस जाल्यात म्हणूनच हांव अर्गां दितां. सर जाणवेन भरल्यात आनी फावो ते परी उसारूं की तुमकां कळीत आसा. कारण क्रिस्ता पासत हांवें दिल्ली साक्ष तुमचे थंय इतल्या परिपूर्ण तरान थीर जाल्या की आतां कसलेंच आत्मीक देणें तुमकां उणें नासता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या उगडापणाक आमी आत्रेगूण आसात. आमचो सुमी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावच्या दिसा गुण्या वाविने भेटच्याक तोच तुमकां शेवट पर्यंत शाबीत सांबाळटलो. आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्याच्या एकवटान भागीदार जावं तुमकां आपयलोलो देव सदांच विश्वासी. सर्वेस्पराचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सदांकाळ तुज्या नांवाची उडवीक गतां सर्वेस्परा. सदांकाळ तुज्या नांवाची वडवी गतां सर्वेस्परा. दिसान दीस सर्वेस्परा तुका दिनवासता. सदांकाळ तुज्या नांवाची वडवीक गतां सर्वेस्पर कितलो तोर आनी वंदिवन अगणी ताची वडवीक कोणाच्यान आटापूंक जाय. श्लोक. सदांकाळ तुज्या नांवाची वडवीक गतां सर्वेस्परा. हर एक पिळगी मुखले पिळगेक तुजी कृत्या परगट करतली. वय तुजी अद्भुत कार्या वर्णितली. तुजी पदवी आनी महिमा पासारतली. तुजी महत् कार्यां गाजयतली. श्लोक. सदांकाळ तुज्या नांवाची वडवीक गतां सर्वेस्परा. मनीस तुज्या भयंकर कृत्या विशयन उलयतले. तुज्या वडपणाचो आनी पदवेचो प्रसार करतले. तुज्या अपरिमीत बरेपणाचो उपकार आठयतले. युगा युगा तुजे नितीवंतपण नावाडतले. श्लोक. सदांकाळ तुज्या नांवाची वडवीक गतां सर्वेस्परा. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. जागृत रावा, आयती रावा, कित्या मनशा पोत खंयच्या वेळा येतलो ते तुमी नेनान. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आणि तुमच्या आत्म्याचो वेळ आसो. मातेवा प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुम्ही जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेणांत. उगडास दवरा, चोर अमक्याच वेळार येतलो म्हूण गरजो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातले घडये मनशा पूत येतलो. तर धन्यान आपल्या हेर चाकरांची मेल खबरदारी घेवंक आनी तांकां वेळा वेळार तांची पोड मेजून दिवंक न मियारलो पाती येण्याचो आनी बुदवंत चाकर म्हळ्यार कोण जो. आपलो धनी घरा पाटी येतना आपलें काम करनासा तो चाकर बागीच सय. सतच हांव तुमकां सांगतां, आपल्या सगळ्या आस्त बदकाची खबरदारी तो ताचेर सोडतलो. पण जर तो एक नश्टीत चाकर जायत आनी म्हजो धनी पाटी येवंक आनीक वेळ आसा म्हूण चिंतून आपल्या सांगात्या चाकरांक कश्टीत आनी बेबद्या सांगाता गम्मत मारीत, तर त्या चाकराचो धनी तो ताची वाट पळोवन नातल्ल्या दिसा
आनी ताणें चिंतिनातले घडये येतलो आनी ताका भायर घालतलो आनी फातक्यां थंय ताका लोडतलो. थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोणी. सोम्याचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C13, C13. तन आमचें भोपसितां बापा, मन आमचें अर्पितां तुका, धन आमचें भेटयतां तुका, कान घे बापा. वायन बुंडो तुका पेटोसो, साक्ष आमच्या कश्टा वावरासो, घे तूं मोग आमच्या काळजाचो, कान घे बापा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र जादवाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सर्वेस्परा भाग्यवंत मोनिकाच्या उगडासाक आमी हाडलां तें बलिदान आमकां बक्षणे आनी सोडवण हाडू म्हूण खलतीकायेन मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. तुमची काळजां उबारात. ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्तां सोवें तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्याच देण्यांचो मुकुट. प्रितुमेर तांचें जिवीत आमकां सुगुणाची देख. तांचे लागीं आमचो एकतार आमकां सांगात. तांचे मागणे आमचे असक्ताय घटाय हे परी आमचे दंडवणेंत ह्या हिशोब नासलेल्या साक्षीदारांचे उर्बेन भाव नासलेलो जैताचो मुकुट आमी जोडूंक पावो. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. देखून सर्व देवदूतां आनी महादेवदूतां बराबर आनी सगळे सांता भक्तांचे सभे सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारासो सर्वेस्पर देव. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. होसाना ओ सर्गी, होसाना ओ सर्गी. सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना ओ सर्गी, होसाना ओ सर्गी. सर्वेस्परा करस तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. देखून दोवा परी तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत
पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सबारां पसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सो गूढ सौम्या तुझे मरण आम्ही संभ्रमता आणि तू परत येस तुझे पुनर्जीवन पण परगडता. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतले आमकां पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी खालतीकायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिओ आमच्या भगेवोन बापा आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारणी घेतलेल्या बराबर तिका प्रिती मोगांत संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवशान अंतरून गेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणींचोय उगडास कर आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या सुमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची काकुळट कर म्हण आमी मागता. अशें भगेवंत अंकुवार मरये देवाचे माये संगाती भगेवंत जुजे तिचो पती भगेवंत धर्मदूता आदी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांतां भक्तां बराबर सामोनिका संगता ससनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांचे संगता तुका वाकणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे संगता आनी ताचे तय पवित्रत्मेच्या एकवटान देवा सर पदवेदार बापा सरमान आनी महिमा तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनांत धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेकतेल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्यार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुनसू तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत नंबर D77 D77.
राखून रावला सोमिया येण्याक तुझ्या दनिया जिविताखान भुंड्या रूपा दितून मोगाळ सोमिया तारोग जाऊन मोगान येऊन जिवी म्हाका दिता उरपे झरीन भरता जिवी सुफळ करता. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा देवा भाग्यवंत मोनिकाचे परबे दिसा दैविक संस्कार घडून हाडता तो आमकां एकसारकी उसवाडाव आनी तुज्या उच्यांत पेटोव अशें आमी सदांच खतखतीत पवित्र त्रेगांनी आनी सुबाम बऱ्या करण्यांनी बरो क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात मी सोंपले. देवाचे व्हड उपकार. మన గీత నంబర్ U31 U31. खरी एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाचता भक्तीन गीतां गावन संतोशाची सोम्या तुका हांव वर्णिता भावात म्हजो धंडळताना सोम्या तुका हांव बोब मारता तुका म्हज्या देवाक वळखता दिंबेर पडोन नामान करता मोगाळ पुता सोवे हांव मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. My dear brothers and sisters, in the Gospel of John chapter 8 verse 36 Jesus says, if the Son makes you free, you will be free indeed. Yes, you and I are called to be liberated disciples of our Lord. That is our calling. We are not just disciples, but liberated disciples of our Lord Jesus. And therefore, we have a beautiful opportunity to form ourselves to be liberated disciples, setting ourselves free from all the bondages and equip ourselves with the power of the Lord to glorify Him through our lives, to a retreat from August 27, Thursday, 5 p.m. to August 30, Sunday, 1 p.m. here at Divine Call Center under Divine Discipleship Retreat. This is the second of this type retreat. We have earlier one we had in the month of February this year. Your past does not have to determine your future. Your sins does not have to define your identity. Your wound does not have to control your relationships. Your fear does not have to control your decisions. Your addiction does not have to remain your master. And your failure does not have to have the final word. Because if the Son makes you free, you will be free indeed. Therefore, my dear brothers and sisters, let's all come together for this retreat from August 27 to 30 at Divine Call Center. You are all warmly welcomed to this program. Come and be enriched by the Lord.